तुम्ही पळयतात की स्ट्रीट कॅटल्स जी आसात ही रस्त्यार येता आनी रस्त्यार येतरे हांगा एक्सिडेंट जाता आनी एक्सिडेंट जावन कितलीशा लोकांले जे जीव आसात हे गेले कडेन आसात आनी कितलीशे लोक जे आसात हे डिसेबल जाले कडेन आसात आनी हेजे खातीर जी फॅमिली आसा ही तेंची फॅमिली जी आसा ही खूब त्रासां पडले कडेन आसा आनी हेजे खातीर लास्ट सुमोटो जो हे आसा हो सुप्रीम कोर्टान घेतलो आनी सुप्रीम कोर्टान एक ऑर्डर काडली की ही जी स्ट्रीट कॅटल आसात ही स्थानीक पंचायत आनी म्युनिसिपालिटी जी आसा आणि त्याचबरोबर हेरादारी जे RTO आसात ह्या स्थानिक जे ऑफिसर आसात हेणी पळोवचे म्हणून एक ऑर्डर काडली आणि ह्या ऑर्डरीचेर आज मडगांव म्युनिसिपालिटीन RTO डिपार्टमेंटा कडेन जे गोशाळा आसा ह्या म्युनिसिपालिटीन हेणी मिटींग घेतली आणि ह्या मिटींगेक ठरयले कडेन आसा की जी गोरवां रस्त्यार बसतात ती आमी व्हरतले आनी तांकां टायप केला गोशाळा आसा ती आनी ती व्हरता जाल्यार सुद्दां कांय तितूंक त्रुटी आसात ह्यो पूर्ण करूनच गोशाळा जे आसा हे आपल्याली गोरू जी जी रस्त्यार आसात ती व्हरतली आज पर्यंत मडगांव म्युनिसिपालिटीन जवळ जवळ 150 सुमार गोरवां ह्या गोशाळे दिले कडेन आसात. आतां पळोवया कितपत गोशाळा जी आसा ही ह्या गोरवां व्हरून कुयदाद करतली आनी तांकां पळयतली आनी त्या भशेन सरकार तांकां कितलो फंड दितलो हेंय पळोवचें पडटलें.